Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. आता पेपराचेर तुमी पळयल्ले आसतले सोपो कलेक्शना खातीर आमी टेंडर जो घातिल्लो तितून एक आसा की सीन बाय द चेअरपर्सन म्हणून बरयल्लें आसा. सो ती फायल एक्चुली म्हज्या कडेन येवकूच नाशिल्ली टेंडराची. त्या कारणा खातीर हांवें आयज हे मेन एटीओ कापून आमचे सगळे इन्वेस्टिगेट केले. दुसरें म्हटल्यार म्हाका कळून आयलें की तितून आमी लास्ट टायम जेन्ना आमची डॉक्टर बबिता चेअरपर्सन आशिल्ली तेन्ना आमी हें केल्लें की कोणी एक्सपिरियन्स आशिल्लो मनीस येवपाचो, कित्याक आमकां रेवेन्यू येवपा जाय म्युनिसिपालिटी. कित्याक आनी एक फावटी खंय कोण तरी कॉन्ट्रॅक्टर आयलो 3 म्हयन्यान सोडून गेलो. फेस्तां जाता मागीर वयतात ती. ते ना जावचें म्हणून आमी एक्सपिरियन्स आसलेलो कोण कॉन्ट्रॅक्टर येवचे म्हणून हें केल्लें. आमी टेंडर काडलो कडेन आनी आतां कितें जालें आतां डिस्कस विथ द मॅडम ती म्हणटा आपल्या सीन बट एज पर रेजोल्युशन तेमी घेतलें म्हणून आमी तें टेंडर फ्रॉड केल्लो. आनी ती मॅडम कितें म्हणटा कन्फर्मेशन जालें ना रेजोल्युशन घेतलें तें आनी आपल्याक खबर ना म्हणटा. हय पोस्टपोन केलें. सो एज डिस्कस विथ द सीओ ऑप्शन हेज बीन पोस्टपोन. चेअरपर्सन सांगता खंय तेजी कितें सायन ना म्हणून ती फायल वयला. सो आमकां खबर ना हे गोंयकारांकूच त्रास आहा काय म्हणून हे पावणी घेवपाक हें म्हाका कळोंक जाय. फर्स्ट टायम हांव मिलाग्रीस म्हणटा तो फेर्नांदीस सन ऑफ सॉयल ऑफ गोवा. आमकां तर हिंगा रायट ना आमच्या गोंयान पावणी घेवूं जाल्यार हें आमच्या गोवोरमेंटान हेजेर एक्शन घेवपाचें. आज बरें दिसता ज्या जाग्यार पयलीं भाड्याच्या हितून आमी आसले तेन्ना जागे सामको अपुरो आसलो, अडचण जाताली, प्रामुख्यान अडचण जाताली पार्किंग वेवस्था नासली. आज ह्या भव्य दिवसाचो आमचो जो बस स्टँड आसा KTC बस स्टँड जरी उशीर जरी जालो 8 वर्सां उपरांत जरी आज स्थलांतरण जालें जाल्यार आनंदाची गोश्ट आसा. पेडणेकारां खातीर तर एक बरो पैकी एक दीस आसा. कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन जाता जाल्यार तुमच्यो सगल्यो बसी आमी हायर करतले. जे आमी गोंयान एकदां पळयता कदंबा बस वयता तेन्ना खाली रिकामी वयता, प्रायवेट वयता तेन्ना चिकार वयता. एक महामारी जी आमकां लागलेली आसा कोविड-19 सोशल डिस्टन्सिंग मेंटेन करना कित्याक तांकां परवडना. कदंबा गव्हर्मेंट कॉर्पोरेशन जाल्ल्या कारणान सोशल डिस्टन्सिंग करून फावो ते रिशेड्युलिंग करून ते टायमाक बस सुटतली. आख्खे गोंयांत तरी फक्त कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन आयलें जाल्यार स्मूथ फंक्शनींग ऑफ ट्रान्सपोर्ट जातलें. आज आर्थिक दृश्ट्या आमकां खूब त्रास जाल्लो. चीफ मिनिस्टरूय त्या भाशेन सांगता. आज चीफ मिनिस्टराक तुमी जाणा तितलें तो उत्तर कस्टमर हे सगळे लोक आता होत ताच्या अंगावर गवसट आहे असे आमचे ऑब्जेक्शन. पण कंप्लेंट बी केला तुम्ही अजिबात कंप्लेंटची सोसायटीनी टॉयलेट जे आसता तेचे उदक जे सगळे आतां तिनूय हेचे लेक जाता. आतां कोणेच करूना अजुनी. कितलेदा सांगलें कोणू रेडी ना करपाक आनी वयल्यान सांगल्यार वयल्यान आमकांच हें करता. हेका अजुनी कोणें सोसायटीक सांगलें कोणें एक्शन घेवना म्हणटा हे मेंटेनन्साचे पयशे दिवना म्हणून. पण मेंटेनन्साचे कोणें पयशे दिल्यार तांकां तरी मेळोंक जाय न्ही. तेंच्यांनी पासून कोणाकूच ना. आतां ताका सारकें तेंचे पेट्रोलिंग जायना. आमी रिक्वेस्ट करतले. आय मीन मंडे वी वील रायट टू पोस्ट कार्ड ऑल्सो. आय स्पोकन टू एनवायरमेंट मिनिस्टर ऑल्सो. ही आमची बीच आहा ती आयज तरी ऑयल येयली जाल्यार बीच पेड्या जाली आनी दीस इज वन ऑफ द रिजन. हेका लागून आमकां जायते नुस्तें मेळना रापणीक. जायत पाटी हांव जायत पाटी नोटिसां हाडलें ते हाजेर आमगे टार येताय. एप्रील मे हाजेर टार येता न्हू. हो बोटयो डिस्चार्ज कोताय भायर सारके टँकर येताय आमगे हितून वॉश कोताय. टँकर आमकां खबर आहा ती. जायत पाटी आमी ते नोटिसां हाडले बट कोण हें कोना. आयज त्यो आमगे वायट सँड बिचीस आहलेल्यो त्यो ब्लॅक जायत आहाय.